Psalm chapter 138 verse 7. विघ्नांनी म्हाका वेडोगल्यारी तू म्हजो जीव सांबाळताय. मुझे रागान चलतेल्या म्हज्या दुस्मनाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. Psalm chapter 138 verse 8. सरेस्पोर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सरेस्परा तुजो मोग ससनाक तगता. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुंडा येतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोमया आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुझे कान चीत दिव. Luke chapter 24 verse 13 to 17. आणि त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलमातावन 7 मैला पयस असलेले एम्माऊस नावाच्या हळ्ळेक पैण करून वेतले. घडल्या सर संगती विशयान ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू कुद्दू लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेल्या बरी जाल्ले. जेजून तांकां विचारले, तुमी चलता चलता कसल्या संगते विशयान उलोवन तर्क करीत आसात? केवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावल्ली. Psalm chapter 80 verse 7. दळबऱ्याच्या सरेस्परा परतून वयर काड. तुज्या मुखामळसो परचळ आमचेर पंगोनी आनी आमकां सडवण मेळटली. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ. कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. First Samuel chapter 1 verse 10. हान्ना सगळीच कंती बरी जावन सरेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली आनी दुकां गळोवन रडोंक लागली. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असादी जावचे कसलेंच ना. Psalm chapter 119 verse 135. तुज्या मुखामळसो परचळ तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 4 verse 6. तुज्या मुखामळसो परचळ आमचेर फांकय सरेस्परा. Psalm chapter 130. कीर्तना 130. गुंडा येतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोमया आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुझे कान चीत दिव. आमचे गुणांव तूं मनान दुरशी जाल्यार सोमया कोण वांचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें. ह्या पसोत लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशेर रावतल्या पहारेकारा प्रासड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्याक आशेर रावतल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळट. ताचे लागीं आसा तारणाची बडती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो.